म्हजें नांव काशीबाय सोडणकर. हय, नातवाक मारला कितें 5 पेजी पिजल्या म्हणून मारला म्हणटात. आतां पेजी पिजल्या आनी मागीर तकली अशी धरल्या, अशी धरल्यार तकली मारता. कित्याक मारले? आतां येदो व्हडलो पोर ना जाल्लो गेला. कोण आसतलो बाबा? कोण दितलो आमकां? 9 वर्सां चेडो, 9 वर्सां. ताका ते इस्कॉलाक गेलो तो. सकाळी इस्कॉलाक गेलो जाल्यार तेणें कितें सांगलें, एसेंब्ली बी जाली थंय आनी तो खंय असो रावलो तकली धरून. बाईन खंय जाल्यार कितें जालें ना काय ना, म्हाजो बापूय कितको म्हाज्या खातीर त्रास काडटा तुका खबर आहा? बाईक विचारलें. बाईन मागीर खंय बूक पळयलो. बूक पळयलो आनी म्हणलें खंय कितें, तुवें पेजी कित्याक पिजल्या? तर पेजी पिजल्या कित्याक काय म्हटलो खंय आनी ताका पट्टी घेवन मारीत रावली थंय. मारले मारले आनी मागीर ताका खंय असो गालद्यांक धरलो आनी बोर्डा कडेन व्हेलो. पांयार बियार ताका सगळे दाग आहा. आमकां कांय खबर ना न्हू. 10:30 खंय तेज्या बापायक फोन केलो. बाई, आपूण मातसो ताका मारला म्हणटालें खंय. तो समजलो मारला जाल्यार मातसो बडयेन मारला, रितीक मारला. रितीक मारला काय नजो म्हणलें, बरें आहा. आमकां कांय खबर ना न्हू ती. मागीर परत परत देडाक सुमार तांकां हाडूंक वयता न्हू तो वयता जाल्यार आमचो भावोजी वयता. तो तो वचोंक ना म्हणून फोन केलो खंय देडाक सुमार, बाई व्हरोन येवंक ना ताका. तरी येतलो भावोजी म्हणल्यार मातसो आपणें ताका सुबेज मारला म्हणल्यार, आसूं काय नजो म्हणलें. मग काय नजो म्हटलें आनी मागीर तो परत घरा कडेन ताका हाडलो न्हू, देंवयलो, येयलो. आमी ताका पळयलो, गेलो हांगा येयलो म्हळ्यार हांगा जेयलो बियलो. मागीर चेडो भाव येयलो म्हजो, तेणें पळयलो ताका, बरो मारला मरे म्हटलो. मागीर ही रडोंक लागली. हांव येयलें थंयसून सकयल. सो मागीर कितें जालें आई म्हणलें, पळय गो म्हणलें ताका कसो पळय जाल्यार सगळो ताका हातीक सगळो तांबडो सोडला. टिचरान स्टुडंटांचे हे केलो. गव्हर्नमेंट हायस्कूल न्ही. प्रायव्हेट ती. प्रायव्हेट ती. प्रायव्हेट ती. तेचेर एक्शन जाता. तेचेर कितें एक्शन? तांच्या कडल्यान कंप्लेन येयला, जे रितसर कितें एक्शन जावपाक जाय ते जातलें. फाल्यां ऑलरेडी अपेलाचेर जालें.